हाय फ्रेंड्स, दिसांनी हांव सायमन गोन्साल्वीस. तुमी जाणात आसतले, बाब लॉरेन्स कामिलो हाणें बरोवन दिग्दर्शीत केलोलो आपलो तियात्र, तियात्राचें नांव एक खेळ. हो एक खेळ लंडनच्या शारांत जालोलो आनी तो लोकांनी, जायत्या लोकांनी वाखाणलो. जायत्या लोकांनी ह्या तियात्राक शाबासकी दिली. एक सस्पेन्स तियात्र. ह्या तियात्रांत तुमकां बरी कॉमेडी आसा, बरी कांतारां आसात, बरी स्टोरी आसा, त्या भायर बऱ्यो सिनरी आसात. आनी आतां होच तियात्र इश्टांनी आयलंडाक जावचो आसा. देखून हांव आयलंडाक आसलेल्या सगल्या म्हज्या गोंयकार तियात्र पळयणारांक, भावा भयणाक उलो मारता, लागीं मागता, जरी तर कोणूय ह्या तियात्राक येतात जाल्यार न्हय, तांणी सुरवात चुकोवची न्हय, कारण सुरवात चुकयली जाल्यार ताचें एंडींग तुमकां गमचें ना. कारण आमी आमच्या खासगी जिवितान पासून पळयतात की शेवट कितें जाता तेन्ना सगळे जाण म्हणटात, "आरे, ताणें अशें केलें, ताणें तशें करूंक नासलें." अशें जावपाचें न्हय, पूण सुरवात कशी जालेली ती तांकां खबर आसना. देखून ह्यावूय तियात्रान बी तशेंच जालेलें आसा. देखून हांव आयलंडाक आसलेल्या लोकां लागीं मागता, वेळार येवंक आनी शेवट पासून ताचें एंडींग पळोवंक. हो तियात्र जातलो ह्या म्हयन्याचे 30 तारखेर आनी टायमींग आनी खंयच्या हॉलान तो तुमकां फ्लायराचेर गमतलें. सो सगल्यांक आनीक एक फावटी हांव उलो मारता, येवंक आनी पळोवंक बाबा लॉरेन्स कामिलोचो तियात्र, ताचें नांव एक खेळ.